सर फाटल्या दिसांनी गोंयचे लोक खूप टेन्शनान आयिल्ले पावस पडना म्हणून आनी उदकाचो लेवल कमी जाल्लो आनी ताका लागून खूब टेन्शनान आले. आतां सद्या हेवी पावस स्टार्ट जाल्लो आहा आनी तुमी हांगासर पावस पळयला तुमी तुमकां कितें सांगचे दिसता? फाटल्या दिसांनी खूब पावस मातसो उणो आसलो आनी मातशी उदका लोकांक अशी भिरांत पडलेली की पावस एक मातसो पडचो ना कसो. पण म्हाका दिसता असो पावस तसो डिले जाला. पावस पडटलो एक फावट वयल्यान म्हाका दिसता चड पावस पडटलो. मात कितें आहा अशें मातसो टायम मातसो लेट गेला आनी म्हाका दिसता मातसो लांब पावस वयतलो फुडें. आनी हो शेतकारांक खूब बरो. आनी कितें जाला खूब जाणांनी भाजी वारयलेली न्हू झाडां वारयलेली आनी ते सगळे लोक रावताले ह्या पावसाक. आनी ती पळयल्या गरमी कितली जालेली वयता तेन्ना चड गरमी चड आसली. बेश्टो पासून रावलो जाल्यार दुसरोच घाम येतालो आनी खरेंच जमीन गरम जाल्ली आनी पावसाची चड गरज आसली आनी असोच पावस पडचो म्हणून हांव मागता देवा कडेन. आनी असो तुमकां आयज सांजे हांव तो दीस आयज आमचो आमचो गंध बॅप्टिस्टाचो आयचें फेस्त आनी तेज्या दिसा पावस पडटाच. आनी केन्नाय जर पावस पडना आदी कितें वताले लोक माथ्यार फांतो धरून त्या कडेन पावस मागताले आनी आयच्या दिसा पावस स्टार्ट जाला आनी म्हाका मागता देवा कडेन की हो पावस असोच उरचो. खुबशे जाण म्हणटाले समज पावस पडना जाल्यार उदकाक शॉर्टेज जावं शकता म्हणून. सद्याक पावस स्टार्ट जाला सो इन फ्युचर आमकां उदकाचें शॉर्टेज जावचें ना अशें दिसता तुमकां? गोंयान आमकां उदकाक शॉर्टेज जावपाचे आमकां चान्सीस ना. कित्याक गोंयान आमचे खुबशे रिवर आहा आनी आमकां भरपूर उदीक आहा. मात तें फकत युटिलायज करपाक जाय आमकां भरपूर उदीक आहा.